आणि पेस्ट करून दवरलेलो हांवें आलें लसणीचो, तो इल्लो एक प्लेट भर घालता, टेस्ट बरो येता. कराचे ते मिक्स केला, मीठ लायला, आले लसूण पेस्ट केलेला, पेस्ट करून दवरला आणि ते आता लायला सगळं मीठ बीठ आणि दवरला. इनाग याचे आडमासाचा इनागरीचो मसालो हे मिरसांग घाल्या, 20 मिरसांग घाल्या, निंबट वाल्याचो, ही लसूण आणि इनागर आणि उदीचो पावडर, मागीर कालाफरां, जिरे, मिरयां आणि तिखीचो पळयतलो चड घालें कोडू जाता हें बागाले आणि आलें लसुणाचेरूच दुकराचें मास बरें जाता पेस्ट लायलां हांवें ताका आनी हें हांव वांटपाक आतां हें सगळें हांव वांटा आनी तुमकां दाखयता. सगळें आड मासाक 5 कांदे घालता कातरून स्लायस मारून आनी ते मागीर कालयता मागीर मसालो घालता तो दाखयता. कांदो हांव मामीक कातरून दिता आनी न्हू हांवें कांदो हाफ केलो न्हू ते उदकां घायले कित्याक जोवत न्हू दोळे ताका लागून हांव उदकां घालून दवरता 2 मिनटां आनी मागीर आतां कातरतले कातरून हांव दिता ती मागीर ती कोत्तली उबे कातरले कांदे कातरले लांब बाब चौबो सगळो आनी हेचे ओकले ओकले घालून घालल्यात उदकान घायल्या पासून तेजेर हें जायना जालें दोळे चडो लागले ओकले घालून हेचे कांदे कातरले कांदे हे कांदो घाला मुड्डिता आनी इल्लो उदीचो पिठो मारला दुकराचे मसाल ते आतां मुड्डिता आणि आता मसालो घालतो पण हे पण मसालो इनागरीचा मसालो पण वाढला रेशे मसालो झालं हे मसालो घाला ना आता मिक्स करता आता लावून मातसो दोत्ता एका अर्ध्या वर पासून दोत्ता म्हणजे ताका बरें लागता हें जावपाक मातसो दोत्ता आनी मागीर चुलीर गॅसीर दोत्ता तो मातसो दोत्ता लावून मागीर एक ग्लास उदक घालता मास हांवें चुलीर दवरलो आनी 2 कोपां उदक घालता आड मासाक 2 कोपां उदक घाला ताले मातान दवरता शिजान आयचे आडमास केला आडमास रेसी रेडी आम गेलो.